Pharmacy college students from Pharmagudi celebrated World Pharmacist Day in Ponda. Alongside the celebration, staff and students organized an awareness rally to highlight the important role of pharmacists in healthcare. दवाइयों की जानकारी, फार्मेसिस्ट की जिम्मेदारी, ग्रीन हेल्थ विद फार्मेसिस्ट। यो वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे जे हे सगळ्या वर्ल्डाक जगार हे सगळे फार्मासिस्ट डे सेलिब्रेट करतात आणि आयज आमची भुरगीं फार्मासीची हे भुरग्यांनी अवेरनेस अशें लोकांक कळचें म्हणून आमचे एक हे काडलेले आसा मेवडे काडले आसा मोर्चे काडला आनी एक फाल्यां अशें भोंवून ती ते क्रांती म्हणजे हे लोकांक कळपा लागून आनी लोकांनी जागृत जावचें आनी हे आसा फार्मासिस्ट जे आसा हे इम्पॉर्टंट आनी सगळे तरेचे आयज मेडिसीन हे सगळे तरेचे तयार जाता मेळटा आपल्या देशाक मेळटा आनी आमी देशा भायरूय बी धाडटा आमी तयार करून देशाक म्हणजे इतले आमचे एडवान्स आमचे देश जाल्ले आसा सो आमकां आमच्या देशांत लोकांक कोणाकय दिवपाची गरज ना कसले सिकनेस येयल्या आमचे कडेन मेडिसीन आसा थिंक हेल्थ थिंक मेडिसीन हेजो एम थीम जावन आसा आनी हे एकूच करपाक मॅसेज दिवपाक की वर्ल्ड फार्मासिस्ट डेच्या निमित्तान जे वर्ल्ड फार्मासिस्ट आसा हेंचो रोल कितें आनी आमच्या देशाक जे तेमी इतले आपले योगदान दिता की आज मेडिसीन ना जाल्यार कितें जाता अशें सो हे मेडिसिना खातीर खूब आमचे इनोवेशन जाला आनी आज तुम्ही पळयला आसतले वेगवेगळ्या दुयेंसाचेर मेडिसीन आयल्या आनी सेफ मेडिसीन कशी यूज करपाची केन्ना घेवपाची हेजेर सुद्दां आमचे जे फार्मासिस्ट आसा आमचे स्टुडंट आसा जे फुडें फ्युचर फार्मासिस्ट जातले हेंचो रोल खूब आसा आनी तशेंच मॅन्युफॅक्चर आनी अप टू द मेडिसीन हे जे आज प्रिंसिपल सांगला मॅन्युफॅक्चर जाता आमचे मेडिसीन आनी मागीर ते मेडिसीन लोकां कडेन कशें पावता आनी सेफ मेडिसीन लोकांनी कशी यूज करपाची कशी केन्ना घेवपाची मेडिसीन खंयचे जेवचे पयलीं घेवपाची आफ्टर डिनर घेवपाची बिफोर ब्रेकफास्ट घेवपाची हेजेर सगळी म्हायती ती प्रॉपर योग्य वेळार आनी त्या प्रमाणे ती मेडिसीन घेतली जाल्यार तेचो गूण बरो लोकांक मेळटा.